गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आज 9 जुलै 2026 दिसा पणजी जिमखाना हांगा जाल्ल्या राज्याच्या राष्ट्रीय नुस्तेकार दीस नॅशनल फिश फार्मर्स डे 2026 सुवाळ्याक हाजीर लावली. गोंय सरकारच्या नुस्तेमारी खात्या वतीनं हो खास कार्यक्रम आयोजित केल्लो. या वेळार उलोवप करताना मुख्यमंत्र्यांनी थळाव्या नुस्तेकारांचे संगोपन आणि तांचो संबोधित रोजगार राखपा खातीर व्हड कल्याणकारी योजना, वेलफेअर इनिशिएटिव्हज आणि कायदेशीर आदेश जाहीर केले. समोर बशिल्ले म्हणजे सगळ्या नुस्तेकार भयणीनो आणि भावांनो, कारण नुस्तेकार भयणी चड आसात, भाव थोडेशे कमी आसात. म्हाका दिसता आमी बरेच जाण, थोडे जाण नुस्तें मारपाक वयता, थोडे जाण नुस्तें बाजारांत विकता आणि थोडे जाण गांवांत बसून विकता. बरोबर काय न्हय? थोडे जाण हारकारी आहात. आयज सगळे जाण हांगा आयल्या म्हणजे बाजारांत नुस्तें ना काय? नुस्तें आयज म्हारग आहा. आज ब्रेस्तार ऑफ डे आनी हांव चलो ब्रेस्तारची नुस्त्याक सुटी म्हणपाक जाता. नुस्त्याक सुटी काय आमकां सुटी? आमकां सुटी. ओके, म्हणजे लोकांनी नुस्तें खावप ना म्हटलें. म्हाका खूब बरें दिसता की पयलेच फावटी येद्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे नुस्तेकार भाव आनी भयणी ह्यो आज पणजेंतल्या ह्या जिमखाना हॉलांत सगळे जाण जमल्या. येदो व्हडलो कार्यक्रम सगळ्या जाणांक एकत्र हाडपाचो सरकारान हाज्या पयलीं केन्ना करूंक नाशिल्लो. हांवें पयलेच फावटी म्हज्या मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर आनी ताच्या डिपार्टमेंटाक म्हटलें की आमी जर सगळ्या नुस्तेकारांक जर एकत्र आपयले आनी तांच्या मदीं जर अवेरनेस घडोवन हाडले जाल्यार खूब बरें जातलें. कारण हो एकमेव धंदो आयज पर्यंत 100% निदान गोंयकारांच्या हातीन आसा. आसा काय ना? मागीर नेटान ताळयो मारा न्ही तर. बट तो चड वेळ लागचो ना बायलांच्या हातीन वचपा खातीर. आनी कसो तोय हांव सांगता. आमी बऱ्याच जाणांनी थोडे दीस पयलीं नुस्तें कापपाक भायले मनीस दवरलेले. तूं फक्त काप रे म्हणून, हांव विकता. तो काप तो आतां घेवन बसोंक लागलो. जो कापतालो तोच आतां पाटलो घेवन बसोंक लागलो, तोच नुस्तें विकूंक लागलो. त्या ती एक गजाल लक्षांत घेयात, दुसऱ्या भायल्या खंयच्या तरी मनशाक, परराज्यातून येयल्ल्या मनशाक ह्या धंद्यान निदान इंट्रोड्यूस करूं नाकात. कारण नुस्तें हो आमचो लागचो विशय आसा, हो गोंयकारांच्या विशय आसा. म्हणून निदान हो धंदो आमी जे करता तो आमच्याच हातीन उरो न्ही, हाज्या खातीर म्हाका दिसता आमी काम करप हें गरजेचें आसा. आनी तुमी थोडोसो जरी दुसऱ्याक इंट्रोड्यूस जावपाक दिलो, म्हणजे कोण तरी नुस्तें कापूंक म्हणून येयलो, कोण तरी पुसूंक म्हणून येयलो, कोण तरी धुवंक म्हणून येयलो, तर आयज इतक्या मोठ्या प्रमाणांत आसा पळय न्ही, ते नुस्तेकार आमकां दिसचे ना. ओ क्या है रे, चाहे तो ले लो नहीं तो लेके जाओ म्हणटलो. चाहे तो ले जाओ नहीं तो जाओ म्हणटलो आमकांच. म्हणटलो काय ना? हां, तेका लागून सरकारानूय बी थोड्योश्यो हांवें प्रत्येकाक सांगलां की आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचें की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता, तो ट्रेडिशनली कितलींशींच वर्सां विकता. मागीर तो ताका म्युन्सिपाल्टीचो सोंपो आसूं नी किंवा पंचायतीचो सोंपो आसूं नी, हो ताका घेवपाक. बट ताज्या भायर जेच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना. तर एक तर गांवांत सुद्दां भोंवतलो आसत आनी हें कार्ड कोणाक दिवप जेका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय. म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवाशी आसपाक जाय. निदान मार्केटांत बसपाक तरी कंपल्सरी हें कार्ड जर दीत आमी. हांव आयक म्हाजें पयलीं, मागीर तुजें सांग बाबी. त्या खातीर हें जर केलें जाल्यारूच तें उरतलें. ना जाल्यार जातलें कितें की कोणाचें कोणूय येवन बसपाक लागतलें. त्या खातीर तुमी अलर्ट जायात. भायलो जो कोण बसता आनी तुमी आपल्या जाग्यार तूं बस रे म्हणून, म्हाका काय ना, म्हाका एक 500 रुपया दिल्यार पुरो, हें बंद करात. हां, आमकां नुस्तेकारांक संवय जाल्या. आयक कोण कोणाक बसयता आतां इचरो नाका. जाल्यार तुमी आतां दिता, तूं बसयताली मगे म्हणटले. तें मागीर पळया. हांव प्रॅक्टिकली तुमकां दिसता हांव नुस्तें घेवंक वचना? हांव बाजारांत वयता म्हणून म्हाका खबर आहा. सांखळेच्याय वयता आनी पणजेच्याय बी वयता.
म्हापशेच्या येता एक दीस. ओके, ताका लागून आमी तूं म्हाका एक दिसाक 500 रुपया दी, 1000 रुपया दी, म्हाज्या जाग्यार तूं बस, हे बंद करात. आनी हे बंद करपाची गरज आसा. ओके, हे पयलीं बंद करात. कळ्ळें? चडांत चड एखादा दुसऱ्या कोणाकूय कामाक सुद्दां दवरतले जाल्यार तो गोंयकाराक दवरात. आमी कामांकूय दवरपाचो प्रकार आहा पळय तो भायल्या हाडून दवरूं नाकात.